Welcome back to Ingwa News. Minister Subhash Shirodkar along with BJP Karyakartas offered prayers at Sri Kamakshi Temple, Sri Raishwar Temple and St. Joseph Church on occasion of Prime Minister Narendra Modi completing 12 years in the office. Shirodkar hailed Modi's leadership as visionary and transformative, while participants prayed for his good health and the nation's continued progress towards Viksit Bharat. आज आम्ही शिरोडा मतदारसंघातले सगळे बीजेपीचे कार्यकर्ते इन्क्लुडिंग सगळे सरपंच जिल्हा पंचायत मेंबर्स आणि बीजेपीचे कार्यकर्ते आज सगळे देवदर्शनाक कामाक्षी मंदिरात आणि रायेश्वर मंदिरात आमचे आयिल्ले आसात. निमित्त अशें आसा की आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां 12 वर्सां पूर्ण जाल्ले आसात आनी तांचो कार्यकाल जो आसा पळय तो इतर पंतप्रधाना पेक्षा आज 1 दिसान चड जाल्लो आसा आनी म्हणूनच ह्या देशाची सेवा ते जे करीत आयिल्ले आसात ती तितक्याच तत्परतेन आनी तितक्याच धडाडीन तशी मुखार दवरपा संबंधी करपा संबंधी तांकां बरें आयुश्य मेळचें आरोग्य मेळचें अशा प्रकारचे सांगणे आमी आमचे भटजी विनंती केली आनी त्या प्रमाणे देवीक विनंती केली, श्री रायेश्वर देवाक विनंती केली आनी तशे प्रकारे सांगणे करून प्रसाद पाकळी जी आसा पळय ती उपक्रम आमकां सगळ्यांक दिल्ली आसा. आयच्या दिसाच्या निमित्यान नरेंद्र मोदीजी हे जितले तत्परतेन आनी प्रामाणीकपणान काम करीत आयिल्ले आसात म्हणजे अंत्योदय हें तत्व तांणी धरिल्लें आसा म्हणजे गरीबांतल्या गरीब मनशाक आपलो आदार पावपाक जाय, देशाच्या सरकाराचो शासनाचो आदार पावपाक जाय. ह्या तळमळीन ते जें काम करतात ही तांची तळमळ आनी जिद्द जी आसा पळय न्ही की भारत हो 1 नंबरचो देश जावचो जगांत ही तांची तळमळ ती सादी जावची हे तांचे प्रयत्न आसा ते सादी जावचे आनी ताका यश मेळचें अशा प्रकारची आमी देवा कडेन मागणी केल्ली आसा. आनीक आयच्या दिसाचे परत एकदां तांकां शुभेच्छा सगळ्यांच्या वतीन आमच्या तांकां शुभेच्छा दिता.